Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आनी एकदां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जालो काय सगळ्यात व्हडलें शहर लागचें खंयचें आसतलें जाल्यार तें म्हापसा शहर आसतलें. म्हापसा शहराची डेव्हलपमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात जातली. रवींद्र भवन खंय येवपाक जाय, बस स्टँडाचें ब्युटिफाय कशें जावपाक जाय, गार्डन आहा ती ब्युटिफाय कशी जावपाक जाय, बाकीचे ओपन स्पेस कशा पद्दतीन पुराय म्हापसा शहर कशें डेव्हलप जावपाक जाय हाज्या खातीर आमी कन्सल्टंट अपॉयंट केला. बट तुमचो सगळ्यांचो व्यू तितूर दियात, तुमचे सगळ्यांचे इनपुट्स तितूर दियात. म्हणजे ते करता आसतना आमी जाती भेद धर्मभेद करूंक ना, ते थोडे लोक करता, आमकां ते करपाचें ना. त्या जाल्यार पत्रकारांकूय बी तुमचो व्यू दियात, जेणे करून म्हापसा शहर हें आपलें शहर, म्हापसा शहर हें म्हाजें शहर हे प्रत्येक म्हापशाकाराक दिसपाची गरज आसा. आनी ते करपा खातीर तुमचो सपोर्ट, तुमचो तेंको बाब जोशुआकूय आसतलो आनी सरकाराकूय आसतलो. इतकेच सांगता आनी म्हाजें सोंपयता. 50 slots are there, 25 on either side. So there are 50 slots. We can see that there is space behind. So we can use the right side as you enter for the interstate buses, because interstate येता ते सकाळी येता आनी ते सांजे येता, दिसाचे फ्री आसता. सो हांव MD KTC कडेन उलयतालो की तुमी एटलिस्ट पणजे जे बसी जे आसा ते हांगा शिफ्ट करूंक शकता पयलीं. So that is for them to figure out what is the course of action, but it will happen in a phase wise. पयलीं ते इंटरस्टेट घेतले कारण ते रस्त्यार सद्याक देंवतात आनी वयर चडटात. सो तशेंच ते भितर घेतले की we will observe it and see how we can go ahead with moving the bus stand in a phase manner inside. तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हटल्यार फेज 2 स्टार्ट करतना आमकां ती बसी जी आसा भितर तांकां सगल्यांक खंय तरी शिफ्ट करचें पडटलें. So we will have to work on a simultaneous plan, because थंय मल्टी लेवल पार्किंग येतलें भितर.